सर तुमका ह्या फिल्डान 12 वर्सां जाली, 12 वर्सांची 2 वर्सां कोविडान गेली आसतली. सो 12 वर्सान तुमका एक अशें खंयसर दिसलें की बाबा बिझनस आपूण बंद केल्यार बरो, म्हळ्यार खंय स्टक जालो काय दिसलें तुमका? हांव एक्चुअली हो बिझनेस ह्या रुपान पयलीं पळोवंक नसल्या कारणान तो म्हाका बंद करपाचो प्रश्न येवना. पण अशी कोविड काळ आसलो पळय, त्या टायमार कशें जालें, कोविड टायमार आमी 1000 किलो केलो आणि गेल्या वर्सा आमी 1500 किलो केलो. पण जेन्ना कोविड काळ येयलो तेन्ना आमचो 600 किलो उरलो आमच्या कडेन. पण आमी ती हार मानूंक ना. आमी नेक्स्ट इयर कशें तेजेर प्रोसेसिंग करपाक मेळटलें हेजेर आमी काम केलें. म्हणजे आसलो तेका म्हाग पडत, म्हणजे आमकां कितें आमी जो पयसो लायलो तितलो तरी कवर जावपाक हेच्या खातीर काम केलें. आनी हेतून आतां कशें आहा, आमची पूर्ण फॅमिली काम करता. म्हाजो एक वेगळो प्रश्न, हांव म्हणजे आनंद मेळोवपा खातीर करता जाय, पण ती फूल फॅमिलीक जेन्ना आमी इन्वॉल्व केलो तो आनंद तेतून नासता, तर खंय आसा तेंच्या कितें तरी आमी 4 पयशे दिवप. जेन्ना आमी दुसऱ्याची मेहनत तेका कामाक लायता जाल्यार तेका तेजे श्रेय मेळपाक जाय. हेज्या खातीर ते आमचो एक बिझनेसा सारको हेतून आतां एक वाड जाल्लेली आसा. आनी जेंच्यांनी आतां आमकां मार्केटिंगा खातीर मदत करता, लोक सगळ्या जेका रंग जाय तेज्या पर्यंत पावोवपा खातीर तेंचे एफर्ट आहा, हे सगळे जर जावंक जाय जाल्यार तेका त्या पद्दतीन काम चल्लें.